गोंय डेअरीत व्हडा प्रमाणात गैरवेव्हार चलता असो दावो सातेरी सहकारी संस्थेचे अध्यक्ष जयदीप शिरोडकर हांणी केला. आपणेन गोवा डेअरीच्या प्रत्येक आमसभेत ह्या घोटाळ्या विशीं आवाज काडला, मात ताचेर कसलीच कारवाय जावंक ना अशें शिरोडकर हांणी सांगला. गोवा डेअरीचो आयस्क्रीम प्लांट आहा तेजेर फ्रॉड जाल्ले आहा, प्लस फीड हेजे आनी गोवा हेजेर एक्शन आनी तेजी स्टील इन्क्वायरी चलता. आयज मेरेन 2 वर्सां जालीं गोवा गव्हर्मेंट तेजेर इन्क्वायरी कित्याक करिना? हेजी एक हें तेंच्याच मनीस तितून इनवॉल्व आहा. आयस्क्रीम प्लांटाचे कंप्लिटली फ्रॉड जाला आनी I am the chairman हेजेर वॉयस आयकला. I am saying it is fraud. आनी हे चेअरमॅन जेन्ना लास्ट चेअरमॅनान तांकां बडोवन कमिशन मेळना म्हणून न्यू चेअरमॅन जाले आनी हांकां मिनिस्टरान जो आयज मेरेन कॉपरेटीव मिनिस्टर कित्याक उलयना हेजेर? आयज कॉपरेटीव मिनिस्टरान स्टेटमेंट कित्याक येना? कॉपरेटीव मिनिस्टर कंप्लीट बॅक करतालो. प्लस पयर दिसांनी फार्मराचे जे 70 हे एम्प्लॉई घेतलेले, एक फार्मराक घेवन सगळे मिनिस्टरान हे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आपली लायले, फार्मराक एकलो कोण लायला? They are not capable. थोडे कामगार बरे काम करपी आसा, मात कांय थोड्याच कामगारांक लागून गोवा डेअरीचें नांव पाड जालां अशें शिरोडकर हांणी मुखार म्हळां. थोडे वर्कर जे एम्प्लॉई गोवा डेअरीचे आहा ते सारकी जीव दिवपी आहा आनी हे थोडे वर्कर आहा पळय तांकां लागून ही गोवा डेअरी पाड जाला. म्हाका एकच गव्हर्मेंटाक सांगता, एक आहा, हुंदरा लागान घरा उज लायनाका. जे हुंदीर आहा तांकां भायर काडून लासात, घर आसूं दी तशें. आनी सद्या तितून कितें जालां, कोमान सद्या रोव खाला आनी येवाळ्या धरता थंय कोमो रोव खावन सुशेगाद 2 वर्सां सायडी आहा. RDX Goa खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक.